तुमची झेडपी इलेक्शनाक अलायन्साची तयारी तयारी आहा. आसा, आमची मनाची तयारी आसा. आतां शेवटाक काँग्रेसीन चडोवपाचें, आरजीपीची तयारी आसा, कारण आमची आरजीपी कडेन आमची उलोवप चल्लां. तुम्ही झेडपी इलेक्शन, म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक कोणाच्याच बरोबर वचची ना? Definitely not. Definitely. Our thing is very clear. आमी खूब काम केल्लें आसा. We worked on the ground and this is not for any selfish reasons. हे आमचे लोकां कडल्यान आमकां मॅसेज आयिल्ली आसा. We are going to win both the ZPs आणि त्या दिसा सगळ्या गोंयकारांक दिसतलें की सगळे अपोजिशन मेळोन कशें जिखूं शकता ते. ओके, आयज तुमच्या फुड्यान हांव इतलेंच म्हणटा, बाकी आम सगळे आदमी opposition पार्टीचो मिळून कशे जिखूंक शकता ते दिसतले म्हणटा हय, तुमी. दिसतलें. हांव या. बाकी आम आदमी पार्टीचें डिसिजन आम आदमी पार्टीन घेवचें, ते तेंचो हक्क आहा. तेंच्यांनी लोकसभा इलेक्शनाक ते आमच्या वांगडा आयिल्ले, आतां तेंच्यांनी मदींच डिसायड केला की ते पण तुम्ही इंडिपेंडंट म्हणटात वतले म्हणून. तुमची दारां That is their उगडी आहा. decision. तुमची दारां उगडी आहा म्हणटा तुमी. We are not ruling out any possibility. Any possibility.